भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे तैन साव। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदें जियेलो। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या बावर्त्यां पासोत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितमेच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकवार मोरयेतावन सलमलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशेंच जाता आणि सदां सर्वता आमेन।
दुखीचें मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता. जेजू आतां भायर सरन आपले सवये प्रमाणे ओलिवीत दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतस ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनशें मागा. उपरांत एक फातर उडोवे तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्याचेर पडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा, तुजी कुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी कुशी न्हय, तुजी कुशी जावं. तोवळ सर्गीन तावन एक देवदूत ताका दिश्टी पडोवन दैर दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनीकी चड लालेवन तो मागतलो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या बरी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोवन तो आपल्या शिसा सरशीन फाटीं आयलो. ते कंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनशें मागणें करा. मोरनाच्या की पाताक चड मारेकार. देखून पातकाक मोरोवन ससनाचें जिवीत जोडीचें तर आमी बापाचे कुशेक काल्तेमान घालूंक आसा. जसमनी मळ्यांत जेजून कश्ट सोंसुल्ले बरी आमी आमच्या जिणयेंत कश्टांक बली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजोंक आनी कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजू तावन प्रेरण सोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी.
यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज असल्यांक सरकार वन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भार बंदिवानापैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मातबाऱ्यांनी बाराबासाक मागी जाय आनी जेजूक जिवेशी मारय जाय म्हणून लोकांक पुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोड दी जाय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून ताचे लागीं विचारल्या वेळार बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. ताणें समेस्तांनी जाप दिली, ताका खुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें, कित्याक कितें चूक ताणें केल्या. पूण त्या आनिकी वडाताळ्यान उपराटो बोबो मारन म्हणाले, ताका खुर्सार मार. तवळ पिलात आपणाचें आनी कितें चलना बदलाक गडबड सडता म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो, ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय, तुमीच तें पळोवन घेया. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे उद्देश सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्माण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जाताना आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना. बगार तांचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक साधन करया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार व्होन पाय. तिसरो मिस्तेर सोमे जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट संसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फडकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचें मोर्न फावो जावचे परी सदान केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले, पूण निश्ठूर रोमाच्या शिपायांनी तांचे कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार संसिलो आनी नामान तुका सुदेवांच्या राया म्हूण नामांकन ताच्यो केपडायो केल्यो. पूण आमच्या पथका पासत जेजून हे सर्व मन सोंसणिकायेन सोंसले आनी आमच्या अहंकाराच्या पथकाक फारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशांची पथकां कारण जालीं, पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासत जेजून सर तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असा एक भावा भयणी थंय कश्टाता सोलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतींत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्ही. बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक न्हीद दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुनी कश्ट हाळू करन तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टातल्या आनी वजन भोगतल्यांतय जेजूचे मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हाळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी
आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज असल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कलवार पर्वत पर्यान खुरीस वावोन वेता. जेजू घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडाक गेल्लो त्या वाटेन पाटी येतलो तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान खुरीस घेवन वचोंक ताच्या खांदार तो दिलो. वडी एक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतालो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडताल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांचे कुशीन गोवन तांकां सांगलें, जेरुसलेमाच्या दुवानू म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्या बाळा पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले वांजड्यो प्रसूत जावंक नातल्यो आनी पानो दिवंक नातल्यो स्त्रियो बागीच सै. तवळ ते पर्वताक म्हणटले आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां धांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडाक अशें घडटा तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत. खुर्सा वाटेर सिरेनाच्या शिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताच्या खुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक पोळण धांवल्ले. आमच्या जिणयेच्या खुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमाव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. आमी मात्र उतरांनी मोग केल्यार पावना, बगार कश्टांत येल्या भावा भयणींक आदार दिवंक आमकां एक वर्तें प्रेरण जावं. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती
भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर स्वामी जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत जेजू कठीण वळवळून कुर्सार उमकळ्ळो. कुर्सार उमकळतेल्या जेजूक नियाळन साबार सांत उद्गारून म्हणटात, म्हजो मोग कुर्साक किळयला. वय जेजूचें कुर्साचें मरण आमचे सोडवणे पासो जेजून केल्लें मोगाचें बलिदान. जेजून एकच पावटी केल्ल्या आपल्या कुडीच्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्याव. कित्याक जेजून आपल्या कुशेन मरण सोंसलें. ताच्या दुस्मानांनी ताचें मरण ताची सोलवण म्हूण लेखलें. पूण जेजूच्या पडतीन ताचें मरण ताची जीक देखून तो संपादले म्हणटा आनी आपलो आत्मो सर्गींच्या बापा आदेन दिता. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो सावन कवनेर जल्मलो आनी सोरांबरी ताका कुर्सार किळयलो. कुर्सा मळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुवांव धर्मदूतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणयेतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. दुखेस्ती दुलोब मोरये जेजू कुर्सार मरतना तुजी बोगणां कोण वर्णीत. जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आसले बरी आमच्याय मरणाच्या काळी तूं विनाती कर आनी सर्गींच्या बापाच्या हाती आमचे आत्मे वपसून दिवन प्राण करची कृपा आमकां तूं लाभय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां
स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज असल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोणांत आसताव. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मरिये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौजवचे खातीर सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. सांतसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मरिये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. बहु नितळी माये आम्हा पासत विनाती कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनाती कर. आपुट्ट माये आम्हा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भौशाणी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. माना पात्र अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. परगटूंक फाव जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरश्या आम्हा पासत विनाती कर. जाणवायेच्या सिंहासना
आमा पासत विनातेकार आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनातेकार आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनातेकार मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनातेकार भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनातेकार गुप्त गुलोबा आमा पासत विनातेकार दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनातेकार दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनातेकार सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनातेकार सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनातेकार सर्गींच्या दरवाट्या आमा पासत विनातेकार पांत्याफराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनातेकार पिडेस्तांचे बलायके आमा पासत विनातेकार पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनातेकार दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनातेकार क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनातेकार गोडव्यांचे राणीये आमा पासत विनातेकार पात्रियार्कांचे राणीये आमा पासत विनातेकार प्रवादींचे राणीये आमा पासत विनातेकार अपोस्तलांचे राणीये आमा पासत विनातेकार मार्तिरांचे राणीये आमा पासत विनातेकार अंकवारींचे राणीये आमा पासत विनातेकार समेश सांता भक्तांचे राणीये आमा पासत विनातेकार सैंबाच्या कथावीण गरबी संभवले राणीये आमा पासत विनातेकार सर्गी घेतले राणीये आमा पासत विनातेकार पवित्र रोजारीचे राणीये आमा पासत विनातेकार कुटुंबाचे राणीये आमा पासत विनातेकार समाधानाचे राणीये आमा पासत विनातेकार देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले भोगोस आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले काकुळत आमची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस विघ्नांतली आमका सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20:1 वाक्य 30:3 तावन 40:6. जेजून प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या मलगड्यांक सांगलें आनी एक वपार आयका. एकलो भुंयकार आसलो. ताणें एक दाका मळो लायलो. ताचे भोंवती एक वोय गेली. ताच्या मदें दाका रोसाक एक गण्या फोंड कोंडलो आनी पारो करूंक एक बुरूस बांदलें. उपरांत मळो वखलाक गेनीक दिवन तो परगांवाक गेलो. फळ पिकसो वेळ येताच गेनी बाबती फळांचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें वखला सरशीण धाडलें. पूण त्या वखलांनी ताच्या साकरांक धरलें आनी एकल्याक तांणी सरसरी मार घाले. दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. परत्यान ताणें पयल्यांच्या प्रासड हेर साकरांक धाडलें. पूण वखलांनी तांकांय तेच परी चलयलें. शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो. म्हज्या पुताक पुनी ते मर्याद दितले म्हूण ताणें चिंतलें. पूण पुताक पळयताच ते वखलांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले, अळे दैजाचो वरिसदार, येया ताका आमी लगाड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. अशें ताका तांणी धरलो आनी दाका मळांतलो भायर व्होडून घालून जिवीशी मारलो. तर दाका मळ्यांचो धनी पाटी येताच त्या वखलांच्याक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? ते म्हणाले, त्या नसत्यांक तो लगाड काडटलो आनी आपलो दाका मळो फावो त्या वेळार गेन फारीक करतल्यांक गेनीक दितलो. ताका जेजू म्हणालो, पवित्र पुस्तकी हे बरी बरोवन आसलेलें तुमी वाचलां मू? बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून सांडुल्लो फातोरूच जावंक पावलो मुल्या फातोर.
सरस्पराचें काम तें आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र. प्रधान याजक आनी फरिसेव ताच्यो ओपारी आयकल्ल्या वेळार आपणांच विशयांत तो उलयता म्हूण समजलें. ताका ते कैद करते, पूण लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतलो जाल्ल्यान लोकांची तांकां भिरांत आसली. देवाचें उतार हें. सताची रूच कोडू, नितीचो ताळो निश्ठूर. देखून सताची कोडसाण साकोंक आनी नितीचो ताळो आयकोंक आमी फाटीं सरता. परन्या सोल्ल्यांत जाकोबाच्या निमाण्या पुतान जुजेन केल्ली चूक कितें? आपल्या बापयक ताचे थंय आशिल्लो विशेश मोग व आपल्या भावापरास आपूण वर्तो जातलो म्हणलें सत. सताची कोडसाण ताच्या भावातावन सोसूंक जालें ना आनी हाचें वजें जुजेन वावयचें पडलें. जेजू संवसाराक आयलो सताक साक्ष दिवंक, नितीचो दिवो पेटोवंक. पूण सबार पावटी आमकां सताची कोडसाण नाका, नितीचो निश्ठूर ताळो आमकां दोस्ता. तवळ आमी पिलाता संगी मेळोवन विचारता, सत म्हळ्यार कितें? सत लिपोवंक आमच्यान जायत गी, नीत नास करूंक साध्य गी. सतानितीक कुर्सावन निके पिल्यारी एक दीस सत जिवन जातलें. नीत सासणाक बाळता म्हणलें ओपोवन घेवचें आनी त्या प्रमाणे सतानितीचें जिवीत रुपीत करची आमची जबाबदारी जावन आसा. जेजूच्या पवित्र काळजाक नोवेन. येसुमियान जेजू, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बुडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय, तुज्या पांयां लागीं हांव सरपडोन आसा. तुज्या पवित्र काळजांत हांव आयिल्ल्या आनी तुज्या नमस्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उसारिल्ल्या बसवणेचेर जिव्या बावडतान पातयेवन म्हाका जाय असो हो उपकार हांव मागोवंक आयलां. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागों हे स्वादीक जेजू. तुजें काळीज जावन आसा सर्व कुरपेची आनी पुण्याची सुकानातली जर. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं. तूं जावन आसाय भंडार सर्व काकुळतीचें आनी उदारपणाचें. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलार न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बडों. त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी ताचे थंय वेता. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हजे कंतींत म्हाका बुजोवन मेळटा. दोगदनेच्या वेळार संरक्षण, कश्टां आनवराच्या वेळार घटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव तिरसत म्हणटा. अजापाची गरज आसल्यारय तें तुका करूंक सांगता. तुवें कुशी वेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागिल्लें म्हाका मेळिल्ल्या बरीस. हे जेजू, तुजे लागचे उपकार जोडूंक हांव अदीक ना फावो म्हूण वोपतां, पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसाय काकुळतीचो देव. दुखेस्त आनी खालत्या काळजाक तूं इन्कार करिनाय. एक बिरमतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हूण हांव तुजे लागीं परतां. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकोंक एक वत्तायेचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा, कितेंय जावन तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नावाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करचें म्हूण हांव केदींच सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण कालसतां. हें म्हजें कालतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रसनांतय तुज्यो हुकम्यो जारी जावन दित म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकता. आमेन. बापसाहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन तुजेर आसमकां येवन तुजी कुशी सर्ग जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विना
विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली सभार ते सवा आमच्या भावा भयणीच्या गरजा खातीर आमी आतां सर्वेस्पर देवाच्या पांयातळी समर्पिया. आमची ते सवा समर्पिया. आमच्या कश्ट आनी गरजा आनी आकांत आनी सर्वेस्पर देवाची आदार आनी बेसांवा मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबा खातीर आमी आतां सांगाता मागया. मोरी माय सर्वां खातीर आपल्या पुता लागीं विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबांत सुख शांती समाधान फावो करून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. काळजा ये जेसूच्या पातक्यांक बुजोवणेच्या मोगान सगळेच लाशच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळेच लाशच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा. काळजा तारोकाच्या केंडा प्रीतीन जळच्या. सदा सरदयाळा आमचे जामोगाळा. सदा सरदयाळा आमचे जामोगाळा. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा. आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.